हय नको जाने कित्याक गेले कितें स्किमींग बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे सूर पदवीदार देवाक आमी बाकाणुया. ताणें आपले सूर शक्तीन पृथ्वी रचली आनी आपले पूर्वी येवजणीन ती ग्रेस्त केली आनी मनशाक कमाईस करूंक तांतली उत्पन्न आपल्या जिविताच्या पोसणाक ती मनशाच्या आदीन केली. देवाक ताच्या उदारपणा खातीर हे वेळार दिनवासुया. देवाचें राज एका बुंपलेल्या शेता भाशेन हाची शिकवण देवानूच दिल्या. बरोवपाक देवानी पृथ्वी रचली आनी ती मनशाच्या स्वादी. पुरे वेळार तेच देवाचे उतर आयकून ही आमची पृथ्वी पवित्र करूया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचो. बरोवपाक देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली. देवान म्हणले जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं, बी दिती झाडां आनी बी आसलेली फळांचे रूख जमनीर उत्पन्न जावं. आनी तशेंच जालें. जमनीर वनस्पती उत्पन्न केली. जिनसां भासाचीं बी दिती झाडां आनी तशेंच जिनसां भासाचीं बी आसलेली फळां दिते रूख जाले. हें सगलें देवाक बरें दिसलें. देवाचें उतोरे मोगाळ बाबा भयणीनो, हे वेळार देवाक दिनवासुया. मनशाच्या हातान वावरा वरवीं किरीतपणी जमीन पिकावळ करूंक देवान आमकां एके तरेन आज्ञान दिल्ली आसा. आमचें शेतकाम ती किरीतपणी पावसान वाऱ्यान दोगान वावर करून पोसटी वावरा वरवीं ही पिकावळ उत्पन्न करता. पुरे वेळार ही पिकावळीचेर ह्या शेताचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, गुरचे पोरमणे वारें आनी पावस धाडून तातूंत वाडयल्ल्या ह्या फळांचेर दोळ्याळपणी तुजो आशिर्वाद घाल. कुसकोड पावस ओत म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. तुज्या देण्या खातीर तुका सदांच आमी दिनवासूंक तुजे पुर्जेक फावो कर. ते पोरी पिकाड गोंयचें उत्पन्न उकेल्ल्यांक जेवण कांडी आनी गरीब आनी गरजेवंत बाबा भयणांक तुज्या नांवांचे मोहिमेची स्तुती करूंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसून सूर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आम्हा समेस्तांचेर ह्या पिका फळाचेर आनी ह्या शेता भाटाचेर आपलो आशिर्वाद मागो.
It's anyway from. It's not from it. Sir. आयज आमी आमचे इगोर्जेन कोणसाची परब मनयता आनी ही परब मनयतना खेरीत आमी देवाक दिन वाचला आर्गां दिल्या कित्याक देव आमचें सगळें उदार जाला देव आमचें सगळें सदांच उदार दुसरे सुवातेर आयज आमी भागदिवन बातलोमेवाची परब केल्या आनी जेजू काय बरी उतरांनी बातलोमेवाक वाखाणटा अशें म्हणटा ताचें सगळें कसलेंच भासकळपण ना कितें सांगू जेजू सोदतालो काय काळजान न्हीद तोडती सुभागी ती देवाक पळयतली ही भाग्यां हातूंत आमकां मेवता जाल्यार न्हीद तोड काळजाची मनशां देवाक मानतात हें जेजूनच सांगून दवरलें आयज हे परबे सुमार पयले सुवातेर देवाक दिन वाचुया देवाक आर्गां दिवया आमकां ह्या वर्सांत फावो तें जेवण दुबाविरेत तो आमकां फावो करतलो हो आमचो बोवाळ हो आमचो भरवंसो जावन आसा तरी पूण देवा लागीं मागुया सायबा आमकां फावो तें उदक फावो तें जेवण फावो कर आनी भाग्योत बातलोमेवा भाशेन नातानायला भाशेन आमी सदांच नितोड काळजाची नितोड मनाची जावन दुसऱ्याचें बरेंपण सदांच पळय दुसऱ्याक बरें आवड्यो आनी खेरीत भाशेन पत्तून पत्तून हेच आमच्या कानार ह्या दिसांनी सादता पॅन्डमीक व ही पिडा कोरोना व्हायरस जी आसा ती आमकां बऱ्यो एके बरें सतायता व जायते फावटी आमचेर भिरांत हाडटा दुबाव येतात देव आसा काय आनी देव आसा जाल्यार हें कित्याक आनी आयज खरेंच आमकां आमच्या याद दियाक भावान कितें सांगलां आमी जेजूक खंय सोदूंक जाय पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबांत काय बरी आमकां ह्या दिसांनी संदी बाराबर तेर्स करून आतां आमी ह्या वेळार बाराबर मिसांत वांटो घेतला जावं कोणाकूय शेजाऱ्याक पावूंक आमचे लागीं आहा कितें आमी कितें रोयलां तें वांटुया आनी हीच ती कुशालकाय हीच ती परब हेंच तेणी तोड काळीज काळजांत आशा सोडून आपस्वार्थपण सोडून आपस्वार्थपणान जियोचे बदलेक दुसऱ्याच्या उस्क्यान जीवन उदार मनाची उदार काळजाची आमकां कर म्हूण हे परबे सुमार मागतना कितें भाशेन आमची जायती भाव भयणां पडदेसांत आसा आनी गोळ्या तांच्याय मनांत जातलें पत्तून आमच्या गोच्याक आमी पळयतलीं भिवनाकात ही म्हजी कातरी हे कातरेन जियात कोणाचेर मुजेर न्हय जेजूच्या उतरांचेर हांव तुमचे सांगात आसा संवसार सोंपा पर्यंत हांव सदांच तुमचे सांगात आसा जेजू आमकां केन्नाच साडचो ना अशें जेजू जायते फावटी म्हणटा ऑलक्या विस्वासाच्या मनशानो आपल्या शिसांक पासून म्हणटालो ऑलक्या विस्वासाच्या मनशानो कित्याक दुबावता दुबाव दवरिनासतना सदांच त्याच जेजूचेर आमचो गोट बावार्द धरून जीव ही पिडा दुबाविरेत पयस जातली पत्तून सगळें बरे भाशेन जातलें आमकां पत्तून बेगीनूच निसाचे बेटेन सगल्यो आमच्या धर्माच्यो वस्तू करूंक आमकां बेगीनूच फावो कर म्हूण आनी आमकां बेगीनूच वॅक्सीन फावो कर म्हूण मागुया होच म्हजो आवडो जावन आसा आनी एक फावटी सगल्यांक तुमकां भाग्योन बातल्यो मेळाची नव्या कोणसाची परब आमी तुमकां हांव दिता देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालचो होच म्हजो आवडो देव आयज आमी सान बार्तोलोमेवाची परब समर्पिता त्याच परी आमी आमचे सांताक्रूजचे कोणसाचे फेस्तूय आयज समरता हे जावन आसा एक ट्रेडिशनल
पूण कांय कारण कोरोना व्हायरस कोविड-19 आसल्या कारणान आमकां व्हडल्या दबाज्यान करूंक मेळूंक ना. त्या खातीर म्हजी पोरबी आमच्या सांताक्रूजच्या भाव भयणांक तशेंच गांवच्या पदवीकाराक रिचर्ड तसोच पातकूर आमचो क्लिफर्ड आनी डॅकन प्लेस्टन कित्याक तेणी बरी शिस्त पाळली आनी बरे भाशेन ताणें कोणोस कापून आयज ही परंपरा आमची दवरली. तशेंच हांव आयज लोकां थंय मागतां ह्या फुडें तुमी शेतां बरे भाशेन रोवची म्हणून. शेतां बरे भाशेन रोवची म्हजो सहकार तुमकां आसतलो. जशे परी आयज शेतकार कमिटीन फुडाकार घेवन तांणी आयज बरें काम करून बांदून म्हज्या आसऱ्या खाल हें करून लोकांक सुविधा दिल्यो म्हणून. तेच परी थोडे वांगडी आमचे आनीक एकाय ग्रुपान तशीच शेतां रोयल्या. सगल्यांक सदमतां सगळे एकठांय जावचे आमचे कालापुरकार भाव शेतां अशीच तुमी रोवची आनी ह्यो परबो आमकां सोंपेपणान उक्त्यापणान जावच्यो म्हणून हें फकत देवा थंय मागणें म्हाजें. कित्याक कोवीड आसलेल्या कारणान हें आयज फुडें व्हरूंक आमकां व्हडल्या दबाज्यान जावंक ना. त्याच फेस्ताचे हांव सगळ्या कालापुरकारांक भाव भयणांक परबी दिता आनी तशेंच आमचे शेतकार भाव जे शेतां रोयता आनी आयज ही कणसाची परब आमी आवडेता आनी हे कणसान आमच्या लोकांचें जायतें पोट भरतलें म्हणून सजवता आनी देवान आशिर्वाद दिला त्या प्रमाणे आमकां जायती पीक जातली अशें दिसता. हें सांगता आसतना हांव मागतां हे पिकी बराबर आमचे सगळे कालापुरकार भाव आमकां जे आमी मागलां देवा कडेन तें दितले म्हणून सजमता. तेज्या भायर व्हडलें म्हणल्यार सांगपाचें आयज फादरान फळांचेरूय आशिर्वाद घातला. जो लोक आमचे रोयता जावं फळां जावं शेतां तेजेर फादरान सांगलां की हेजेर बेसांव मागता आनी बेसांवाचेर हे आमकां लोकांन जें काम केलां तेंच्या वावराचेरूय फादरान मागलां की तेंच्या वावराचेर बेसांव घालपाक आनी जें तेणी रोयलां तेजेरूय तेणी मागलां बेसांव घालचें आनी हें सजमोन देव आमचेर बेसांव घालतलो आनी तेच भाशेन फळांचेर शेतांचेर बेसांव घालतलो म्हणून सजमोन जायती पीक आमकां मेळटली म्हणून सजमोन हांव सगळ्यांक अनेक पाट फेस्ताची परबी आवडेता आनी बरी पीक आमच्या लोकांक जावचें म्हणून आवडेता. देव बरें. तोंड गोड करता भितर तोंड गोड करपा सगळें गोड करता. देव बरें. Father Lino Dugareca de la Casa. कोण पडली Gonzalo Bishop Carlson all the father Ah, America. okay, okay. For you all play doggy ko hai. आपण गेम सांगा. मस्त सांग. हांव जावन आसा शेतकार कमिटीचो चेअरमॅन आनी आमी मागता अशीच ही आमची कोणसाची फेस्तां आयज ही जावपाची इतल्या दबाज्यान जावपाची ती जायना. पूण तरी आसतना आमच्या लोकांनी ही शेतां रोवन आयज आमच्या गांवांक बरें पीक हाडपाक आमी देवा लागीं मागता आनी हे देवान आमच्या शेतकारांचेर आनी आमच्या गांवकारांचेर बेसांव घालची आनी हेंच सांगून सगळ्यांक गांवकारांक हॅपी फेस्ट म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू. तोंड गोड करपा भितर तोंड गोड करपा सगळें गोड करपा. देव बरें. Father Lino Dugareca de la Casa. कोण पडली Gonzalo Bishop Carlson all the father America. okay.